सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. पवित्र कुसाचे कुरये निवार आमकां आमच्या देवा आमच्यान दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन. बोलाकेची सायबिणीक नोवेन वेलांकन्नी ए भो एबो पवित्र आंकवारी पवित्र आंकवारी भोव पवित्र भो पवित्र त्रित्वेन त्रित्वेन तुका तुका सुरवेकतान सुरवेकतान जेजूची जेजूची आवय जावन आवय जावन विंचून काडली. विंचून काडली. तुका तुका देवपूत देवपूत मनीस जालो मनीस जालो ते घोडयेक ते घोडयेक आनी उपरांत आनी उपरांत ताका ताका 9 म्हयने 9 म्हयने तुज्या तुज्या कुसव्यान कुसव्यान सांबाळ्ळो. सांबाळ्ळो. तेन्ना तेन्ना भोगलो तो भोगलो तो संतोस संतोस हांव आतां हांव आतां नियाळटां. नियाळटां. म्हज्या म्हज्या मागण्याच्या मागण्याच्या खतखत्यान खतखत्यान हांव खरेंच हांव खरेंच ही कुशालकाय ही कुशालकाय आनी हो संतोस आनी हो संतोस सोडोवंक सोडोवंक आनी वाडोवंक आनी सोदता. वाडोवंक सोदता. हे दुखावल्यांची हे दुखावल्यांची माये माये तुवें हे तुवें हे कुशालकायेचो कुशालकायेचो उगडास काडटल्या उगडास काडटल्या एक खेरीत एक खेरीत शेकाय शेकाय भासायल्या. भासायल्या. तो तीस शेकाय तो तीस शेकाय म्हाका म्हाका ह्या म्हज्या ह्या म्हज्या गोरसांनी कर. गोरसांनी कर. तुज्या तुज्या पुतान सांगलां. पुतान सांगलां. मागात मागात आनी आनी तुमकां तुमकां मेळटलें. मेळटलें. तर हाचेर तर हाचेर खरो विस्वास खरो विस्वास ठेवून ठेवून म्हाका तुजो म्हाका तुजो कान दी म्हूण कान दी म्हूण हांव तुजे कडेन हांव तुजे कडेन विनवती करता. विनंती करता. देवाची देवाची खुशी जाल्यार खुशी जाल्यार हांव ह्या हांव ह्या नोवेनान नोवेनान मागता ते मागता ते उपकार उपकार म्हाका म्हाका मेळोशे मेळोशे कर. कर. ना तर ना तर म्हाका म्हाका गरज ती गरज ती कृपा कृपा मागून घे. मागून घे. हांगा तुमच्यो गरजो उक्त्यो करच्यो. ह्या नोवेना वरवीं ह्या नोवेना वरवीं हांव तुजे हांव तुजे मोजोतीर मोजोतीर आसलेलो आसलेलो म्हजो म्हजो खोल विस्वास खोल विस्वास दाखोवंक सोदता. दाखोवंक सोदता. तर तर तेच कुशालकायेन तेच कुशालकायेन शी कुशालकाय कुशालकाय तुका तुका देवाचो देवाचो पूत पूत तुज्या तुज्या कुसव्यान कुसव्यान आसतना आसतना भोगली. भोगली. म्हजें म्हजें मागणें मागणें आयकून घे. आयकून घे. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च आसा उसऱ्या मदें तूं सुदव आनी सुदव तुजो पूत जेजू. बागेंत रे द्याचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च आसा उसऱ्या मदें तूं सुदव आनी सुदव तुजो पूत जेजू. बागेंत रे द्याचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च आसा उसऱ्या मदें तूं सुदव आनी सुदव तुजो पूत जेजू. बागेंत रे द्याचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च आसा उसऱ्या मदें तूं सुदव आनी सुदव तुजो पूत जेजू. बागेंत रे द्याचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च आसा उसऱ्या मदें तूं सुदव आनी सुदव तुजो पूत जेजू. बागेंत रे द्याचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च आसा उसऱ्या मदें तूं सुदव आनी सुदव तुजो पूत जेजू. बागेंत रे द्याचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च आसा उसऱ्या मदें तूं सुदव आनी सुदव तुजो पूत जेजू. बागेंत रे द्याचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च आसा उसऱ्या मदें तूं सुदव आनी सुदव तुजो पूत जेजू. बागेंत रे द्याचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्च आसा उसऱ्या मदें तूं सुदव आनी सुदव तुजो पूत जेजू. बागेंत रे द्याचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. हे देवाची माई हे देवाचे माये हे म्हजें हे म्हजें नमान नमान तुका तुका गाब्रियल बोडव्यान गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या केल्ल्या नमना सांगाती नमना सांगाती मानून घे. मानून घे. नमान नमान कृपेन बोलले कृपेन बोललेले हे म्हजें हे म्हजें नमान नमान तुझ्या तुझ्या वैभवाच्या वैभवाच्या मुकुटार मुकुटार उपकार धाकटीं धाकटीं धाकटी धाकटी मोतयां मोतयां जावं म्हूण जावं म्हूण हांव अंतरेकतां. हांव अंतरेकतां. हे संस्थेलांचे हे संस्थेल्यांचे घुसवणदारी घुसवणदारी देवाचो पूत देवाचो पूत मनीस जालो मनीस जालो तेन्ना तेन्ना तुका तुका संतोष भोगलो. संतोष भोगलो. त्याच संतोषान त्याच संतोषान हांव मागता हांव मागता तो उपकार तो उपकार म्हाका म्हाका मेळोशें कर मेळून घे. मेळून घे. हे पासत हे पासत हांव हांव सगल्यो सगल्यो म्हज्यो म्हज्यो तुज्या तुज्या अनुदा खातीर अनुदा खातीर केल्ल्यो केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो बऱ्यो करण्यो तुका तुका भेटयता. भेटयता. हांव हांव तुजे कडेन तुजे कडेन कोतकोत्यान कोतकोत्यान मागता. मागता. त्या कोतकोत्यान त्या कोतकोत्यान तुजें काळीज तुजें काळीज जेजूच्या जेजूच्या मोगान मोगान लासतालें. लासतालें. म्हजी म्हजी कालती कालती मागणी मागणी आयकून घे आयकून घे आनी आनी म्हजे म्हजे मागलेले मागलेले उपकार उपकार म्हाका म्हाका मेळय. मेळय. आमेन. आमेन. नोवेनाचो नवो दीस. भलायकेची भलायकेचे वेलंकांनी वेलंकनी सायबिणी सायबिणी आमी तुजी आमी तुजी मोहिमा मोहिमा परगट्टा परगट्टा आनी आनी आख्खे आख्खे रोसणे बरोबर रोसणे बरोबर तुजे तुजे मोहिमेचें मोहिमेचें गीत गीत आमी गायता. आमी गायता. सगळीं सगळीं देवाची देवाची रोचना रचना आमचे आमचे भलायकेचे भलायकेचे सायबिणी सायबिणी आमचे आमचे सर्गीचे सर्गीचे राणयेक राणयेक वाखाणटात. वाखाणटा. देवाचे देवाचे आंज बोडवे आंज बोडवे बोडव्यांचे बोडव्यांचे राणयेक राणयेक नमान करतात. नमान करता. सगळे सगळे वयर वयर आसलेले आसलेले सगळ्या सगळ्या वस्तूंचे वस्तूंचे राणयेक राणयेक स्वागत करतात. स्वागत करता. सुर्या सुर्या आनी चंद्री आनी चंद्री नखेत्रां नखेत्रां पावस पावस आनी दव आनी दव ताप ताप आनी हींव आनी हींव पर्वत पर्वत आनी दर्या आनी दर्या उजवाड उजवाड आनी काळोख आनी काळोख कुपां कुपां आनी आनी जोगलावणी सोगलावणी मोळां मोलां जोरी सोरी आनी नदी आनी नदी सुकणीं सुकणीं आनी मोनजाती आनी मोनजाती सगळीं सगळीं तुजी तुजी तुस्त गायतात. तुस्त गायतात. आमची आमची आनी आनी आख्खे आख्खे रोसणेची रोसणेची ही तुस्त ही तुस्त मानून घे मानून घे आनी आनी आमची आमची कूड कूड आनी आत्मो आनी आत्मो तुज्या तुज्या आशिर्वादांनी आशिर्वादांनी बोर. बोर. आमेन. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन. आजच्या मिसान खेरीतपणी मागूया. आपलो पार्टी सोमरमतल्या भाव भयणां Shalvin Jasmina Fernandes, Joaquim Colaco, Elenza Pereira, Kevin Baptist, Hemanta Gudino, Laurencio Almeida आनी पिटर पिटो. देवान तांकां सदांच खुशाल दवरूंक, देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आनी एजॉल मारिसा देवान तांकां सदांच राखल्या प्रमाण मागूया. बरें भल्याक विस्वास मागूया. Fina Rodrigues, Serena D'Costa, Rosy Fernandes and fam कुटुंब, शेल्टन फर्नांडीस आनी कुटुंब, डेवसन आनी आयरन, मिनिनो क्लारा विन्सी कुटुंब, Mariano Clara Malaika, Vinson Gabriel family, Laurie Fatima and family, Vance Margaret and family, Elfron Maria and family, Minino Fernandes, Branson Fernandes, Damiana Fernandes, Cosesa Fernandes, George D'Costa, Anthony and Rosalina Rodrigues, Velano Obeso, Joaquim Pius family, Paulos Barbasa and Kutum, Septon Miranda and Kutum, Beachy Fernandes and Kutum, Tadio Miranda and Kutum, Helvis Rossi Lobo and Kutum, Domingo Kutum, Dev Nancy and Kutum, Anna Maria Jennifer and Kutum, Hippolito Lobo and Kutum. खेरीतपणी मागूया भुरग्याच्या देण्या पासत नॅन्सी आनी जुलियस फर्नांडीस, नेबल डिमेलो, जिको आनी अल्सिना फर्नांडीस, अमिका आनी शेक्सपियर फर्नांडीस, मेल्विन डायस आनी झॉलिफ डिकॉस्टा, पलंका आनी डॅरल. भुरग्यांच्या देण्या तांकां फावो जाल्या प्रमाण हे मिसान मागया. खेरीतपणी मागया बऱ्या भलायके पासत आल्विरास बनायस आनी कुटूंब, Manuel Furtado, Charles Furtado, Xavier Clay Furtado, Kaji आनी कुटूंब, राजटन एश्विना कुटूंब, रिटो अल्बर्ट कुटूंब, फातिमा आनी सायमन कुटूंब, एडिसन पेद्रू जासिंतो भ्याला गोरशाव, फातिमा डिसोजा आनी कुटूंब, लेफोर्ड आनी सफरीना, आंद्रे आब्रेव आनी कुटूंब, Marian Rodrigues, ब्रेनी रॉड्रिगस आनी कुटुंब, मॅथ्यू खोड्रस आनी कुटुंब, डॉमनीक कुटिनो आनी कुटुंब, रॉबर्ट गोन्साल्वीस आनी कुटुंब, हावलिना कुटुंब, मार्किना फर्नांडीस आनी कुटुंब, अलेक्स साबिना एडबा आनी पॅट्रीक नेस आनी कुटुंब. देवाक दिनवासता साईमाक दिनवासता आरकांता तेरेसा डिसोजा आनी कुटुंब, ब्रुनो आंठायस, पीटर आनी Elton, Elvia Lopes, Nettie Ferreira, Thompson and Jocelyn Silveira, Antonio Claus आनी कुटुंब. स्पिडी रिकवरी केली पुणे मागूंक लायला. रियोना एशलन डायस, सातारी सातारितो खोयलो, पेद्रो क्रास्टो, मिंदो दी बांदार, फातिमा आनी सायमन, आगोस्तिनो डिकॉस्टा, सोकोरिना कुतिनो, फातिमा आलेमाव आनी खारून फर्नांडीस. लायफ पार्टनर पासत मागूंक लायला. Tyson Fernandes, Gregory Fernandes, Domingos Desa, Indumathi Dharma Parikhar. बरी नोकरी मेळोवंक मागूंक लागला can किरीट पुणी मागुया. ऑर्डन डिकॉस्टा आर टी ओचो, आलिशा आब्रू आनी हायसिंता हेन्सल मावल. किरीट पुणी मागुया. बरें भलायके पासत नॅटी फेरेरा, फेडरीक फर्नांडीस, बेला सिल्वर आनी कुटुंब, गोपाल कासाद कुटुंब, जॉन फर्नांडीस आनी कुटुंब, उल्हास सवेरेकार कुटुंब, डॉक्टर के जी गुप्त आनी कुटुंब, प्रकाश आजाबादो आनी कुटुंब, रालान देसाय आनी कुटुंब, मिंगेल पास्कालिना फर्नांडीस, क्लेवर ताव्यारा, लेन्स्टर आनी लिस्विन आफोन्सो, मिंगेल वास, हिल्डा कॉस्टा, कासियानो कॉस्टा, जॉन आब्रू आनी कुटुंब, एरन आब्रू आनी कुटुंब, फादर नेल्सन, अनारिता लोबो, वेरिन्यू कुतिनो, मायक डेसा आनी कुटुंब, एंड्री सोजा आनी कुटुंब, सोकरिना कुतिनो, डॅरिक डेसा आनी कुटुंब, आग्नेलो फर्नांडीस आनी कुटुंब, फर्नांडीस कुटुंब, पो कुटुंब, डॉमनीक फर्नांडीस आनी कुटुंब, पेद्रू पॉल आनी अन्ना मारिया आनी कुटुंब, बालंका आनी सावियो आलेमाव आनी कुटुंब, फ्रांसीस रॉड्रिगस आनी कुटुंब, काश्मीरो, एव्रिल, रोसारियो, लुइसा, लिविनो, एनेट, एथेल, देवदिता, बाल्ताजार, अंजला, फोंतीस, सर्वेश, सपना गांवकर, एनली सिल्वा, नेट पेरेरा आनी कुटुंब आनी जॉन मेंडीस. बरें बिजनसा पासत मागुया इलियास लोबो आनी कुटुंब आनी सेफ डेली पासत मागुया कॉनी आनी कुटुंब. मिसाक सुरवात दिवन गीत गावया सगलीं आमी यात्रेकारां. जिविताच्या पयल्याच पावलार सुरू जगांत आमची यात्रा, क्रिस्ता संगी सोगोट येत जावं दर्या हावेस आमचे मुखार, सगलीं आमी यात्रेकारां आनंदान चलता वान, परम संस्कार बांदतात आमचो सांगाती गोट एकता, सगलीं आमी यात्रेकारां आनंदान चलता वान, परम संस्कार बांदतात आमचो सांगाती गोट एकता. समेस्तांक एक बरो दिसावन येता. खेरीतपणी मागया. म्हज्या बापाय पासत ध्यान सुर्गेचे राजफा करूंक आपल्या सुशोड ओडून हाडूंक आनी सगळी तिची ताची पातकां बक्षिल्या प्रमाण हें मिसान मागया. म्हज्या आवय पासत, म्हज्या दोगूय भावां पासत, दोगूय उण्या पासत आनी तिगूय नव्या पासत खेरीतपणी मागुया. देवान ताका राखूंक, देवान ताका सांबाळूंक आनी ह्याच दुखाच्या वेळार तांकां बुजवण आनी कादा दिल्या प्रमाण हें मिसांत मागुया. तर एक देवाच्याच नांवान मिसाची भेट सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव. आमेन. जो आसा, जो आसलो, जो सदांच आसतलो त्या भोव मोगाळ देवाची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भाव बिंदो, आयज नव्यानाचो निमणो दीस म्हणटूच 3 स्तोत्रां आमी गायतले आनी दर एका प्रतिकान हातल्यान आमी देवाक दिनवासतले आनी देवाक आर्गां दितले. पयलें प्रतिकान, कोर म्हाका नितळ निर्मळ आनी हांव साफ शूर जातलो, दोन दू म्हाका सायबा हिमावन दवो जातलो. A21 नवें गीत रचून गायात. नवें गीत रचून गायात परमेश्वराक वाखाणाक शेकान शेक पृथ्वी वयर देवाचो गीतां गायात. नवें गीत रचून गायात परमेश्वराक वाखाणाक शेकान शेक पृथ्वी वयर देवाचो गीतां गायात परमेश्वराच्या मानाक गीतां गायोना गोडाक वयकारात नांव देवाचें परगोटात तारोंताचें. खोर म्हाका नितळ निर्मळ आनी हांव साफ शूर जातलो. दोन दो म्हाका सायबा हेमा वन वर तो दवो जातलो. दुसरें दुसरें प्रतिगान. तो नितळ जावच्याक नितळ उदक तुमचेर पयले पळे उठून वेता. A28 सर्वेस्पराच्या मानाक. सर्वेस्पराच्या मानाक नवें गीत रचून गायात आमचे खातीर वचोरया ताणें करून दाखयल्या. सर्वेस्पराच्या मानाक संतोसान हें गीत गायता. सर्वेस्पराच्या मानाक संतोसान हें गीत गायता. तुमी नितळ जावच्याक नितळ उदक तुमचेर पळे उठून वेता. तिसरें प्रतिगान. फातरा काळीज काडून नव्या मासा काळीज तुमच्या हड्ड्यांत घालता. F8 जेजू सोमी जेजू सोमी. Papaç moiming orgol korak. Papaç moiming orgol korak. Jesus omi, Jesus omi. Devace soy forestace Tori deva vor victor Jesus volai da coilina. Papaç moiming orgol korak. Papaç moiming orgol korak. Jesus omi, Jesus omi. फातरा काळीज काडून नव्या मासा काळीज तुमच्या हड्ड्यांत घालता. प्रार्थुया. खणवाळाय बाप्पा भाग्यवंतांक मारीक जेजूच्या मायेक आमी भोगतीन वोन दिता. तिचे दयाळ विनवणेन सगल्या संकश्टांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतीन आमी सदांच जियेशें कर. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता जोडचेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. तेन्ना स्वर्गार एक विस्तृत खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या परजोलान न्हेसलेली एक बायल तिच्या पांया तोळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकूट. ती बाळून जावची आसली आनी आपले पोरसूत वेणीक लागून ती बोबो वेली मारताली. आनी एक खुणा स्वर्गार दिश्टी पडली. अवचितूच एक वरिश्ठ तांबडो लाल सात तोकल्यांचो आनी धा शिंगांचो हार, ताचे दर एके तोकलेर एक मुकूट आसलो. ताणेन आपले शेंपडेन मळबावेल्या नोकेत्राचो एक तिसरो वांटो कोसळावन प्रितीमेर उडयलो. आनी पोरसूं जावची आसली त्या बायलेक भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक तिचे मुखार आर उबो रावलो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. तो लोखंडाचे बेतकेन सगल्या पोरसांचेर रात चलयतलो. पूण ह्या भुरग्याक देवा सरशीं आनी ताच्या शिवासणा सरशीं नीट उबारून व्हेलो. ती बायल आपूण ओरोण्यांत पळून गेली. थंय तिका 1207 दीस उदारपसण मेळचें म्हूण देवान तिका एक आसरो तयार केलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जावं दी. ही उतरी आसरो दी देवा. आसरो दी, आसरो दी, आसरो दी देवा, आसरो दी. लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाख्या सावली. आसरो दी, आसरो दी, आसरो दी देवा, आसरो दी. लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाख्या सावली. तूंच म्हजो बरो वचो, तुजेरूच पात येता. दुस्मान वेरो घालता तेन्ना वाटाय म्हाका. तारोका, तारोका. आसरो दी, आसरो दी, आसरो दी देवा, आसरो दी. लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाख्या सावली. आसरो दी, आसरो दी, आसरो दी देवा, आसरो दी. लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाख्या सावली. लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाख्या सावली. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. Pagiti आंकवार मारी, तुका ती मानवली. दोळयेन तुवें विचून काडलोली, दूत नव्या करोराची. बाकी आंकवार मारी, तुका ती मानवली. दोळयेन तुवें विचून काडलोली, दूत नव्या करोराची. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. मारयेन मोडलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका सवे म्हजो जीव मुरगोटा. आपले ल्हानवेक साकोनेचेर ताणें दिश्ट घाली, आतांचे सगल्यो पिनकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हज्या खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें, सरबळिश्ट पवित्र ताचें नांव. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावलेची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोद दोतोल्यांक दिसपडायता. पदवेदारांक तो सोंद्रे वयले शेवटिता, खालत्या मनशांक वोंच उबारता. भुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या धेण्यांनी भोत्ता, गिरास्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपल्या काकलुतीचो ताणें उगडास धरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकरांक शरणांत घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताचे संस्थेक निकी घाली, केल्ली बसवणी पाळ्ळी ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिजाबेताशी रावली आनी मागीर ती आपल्या घरा परतली. जेजू क्रिस्ताचें शिववर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबिंदो, आयच्या दिसाक विशय आमकां जावन आसा Mary, queen of heaven and earth, Maria सरकार आनी संवसाराची राणी ओ आवय. ह्या काळार मोगाचे बाबिंदो, आमी राणी म्हणटा तें उतर उजार करिना, पूण आवय म्हणटा तें उजार करता. हें आवय म्हणटा तें उतर उजार करता आनी it is applicable for us today in today's generation. Queen म्हणटा तें उतर आमी केन्नाच उजार करिना, पूण आवय उतर उजार करता. तर मोगाच्या बाबीन, फुलटन जे शीन बिशप सांचांवचो आसा, प्रोसेस is going on, अशें म्हणटा आपल्या बुकान the priest is not his own हातून एका पाद्री वरवीं तो सांगता, एका पाद्री खंय दोन आवयो आशिल्ल्यो आनी पयली आवय खंय सर्गीची आवय, ती जावन आसा सायबीण माय, आनी दुसरी आवय खंय आमची आवय, आमकां जल्म दिता ती आवय. आनी जेन्ना मोगाच्या बाबिंदो, जेन्ना हो दोनूय आवय मदें अंतर करून सांगता तेन्ना ह्या दोनूय आवयचो वावर एकूच खंय. दोनूय आवयांचो वावर एकूच खंय. एक आवय जल्मांत हाडटा आनी एक आवय खेरीतपणी आत्मीक आवय ती जावंक पावता, जेजूची आवय सायबीण माय. जल्मांत हाडटा ती आवय मोगाच्या बाबिंदो जायते फावटी आमचो बरो परामर्श ती करता, पूण सर्गीच्या आवयशी ती मागता. कितेंय जावं, भुरगें ल्हान आसा जाल्यार भुरग्याक थंयसर सोडून ती कुजनात वावर करता जाल्यार आनी भुरग्या तर पडलें जाल्यार सायबीण माय तिच्या जल्मांत हाडलेल्या आवयच्या कानार सादता, भुरग्याशी परत परत वच. ही जावन आसा सादी उतरां सायबीण मायची. आनी आवय आपल्या पुताशी येता, धुवेशी येता, ल्हान भुरग्याशी येता आनी जेन्ना तें भुरगें रडलें जाल्यार धांवून धांवून आवय सगळें वावर थंयसरूच सोडून ह्या भुरग्याशी येता आनी आपल्या भुरग्याक मारिना, पूण आपल्या भुरग्याक वेंगेन दवरता. पुता म्हजे, दुवे म्हजे, ही जावन आसा उतरां एके आवयची ल्हान भुरग्याक. आनी हीच आवय आपल्या भुरग्यांक बरे भाशेन वाडयता. संवसारी उस्तुरी हे संवसारात जियेतले पुताक बरे भाशेन ती वाडयता. पयले सातेर आपल्या पुताक दूद ती दिता, दुसरे सातेर आपल्या पुताक बरी न्हेसवण ती दिता, तिसरे सातेर आपल्या पुताक रावंक घर ती दिता, मागीर आपल्या पुताक बरें, पुताक दुवेक बरें शिकयता, बरो वावर ती ताका करता. पूण मोगाच्या भाव बिंदो, हें सगळें दिले उपरांत परत आवयक, संवसारी आवयक कितें मेवता? दूख मेवता. दूख कसलें दूख तुमी जाणात, कसलें दूख आपले पूत दुवो आपल्या आवयक बापायक दिता तें. Sirach chapter 3 verses 1 to 16 speaks about the parental advice. Parental advice, तुवें तर तुज्या बापायक मान दिलो जाल्यार तुका कितें मेवतलें? तुज्या आवयचें उतर तुवें पाळ्ळें जाल्यार तुका कितें जातलें? ही बरी देख मोगाचे बाब इंदो होच दिता बरोवपी, सिराकाचो बरोवपी आवेसभोर 3:1 ते 16 हातूंत आमकां मेवता. वाचुया, नियाळ करुया. तर आयज आमी हो विशय मोगाच्या बाब इंदो आमच्या जिवितांत हाडुया. आमकां दोन एक न्हय फकत पाद्रींक, पूण आमकां दोन एका क्रिस्ती कातोलीक भाव भयणांक दोन आवयो आसात. सायबीण माय स्वर्गेची आवय, स्पिरिच्युअल मदर, आनी आमकां जल्म दिलेली आवय. पूण आमी ह्या संवसारांत जियेता तेन्ना आमी आमच्या आवयक कितलो मान दितात काय? कितलो मान दितात आमी आमच्या आवयक? आमच्या आवयक आमी कितले फावटी गाळयो सोदतात? आमच्या आवयक आमी कितले फावटी आमी फोंटांनी मारतात? आमच्या आवयक आमी कितले फावटी आमी वायट उतरां उलोवन तिका आमी नाकारतात? आमच्या आवयन आमच्या लागीं कितें मागल्यार आमी कितलें तांकां दितात? आयज घडयेक आमकां नांव मेळोंक जाय म्हणून आमी दुसऱ्यांक जायतें दितात. देवळांनी, टेंपलांनी, इगोर्जांनी जायते आमी दितात, पूण आमचे आवयक आमी हांगासर आमी उपाशी मारतात. आनी जेन्ना आमी आमच्या आवयक करता तें आमचे सायबीण मायक लागोनात काय? सर्गीची आवय जेन्ना तूं ल्हान आसलो तेन्ना, जेन्ना तूं आवयच्या कुसवेन आसलो तेन्ना तेच सायबीण मायन तुका जल्मांत हाडला. आवय दिसान दिसपटी तेच रोजार कोत्ताली. जल्मांत हाडटली आवय दिसान दिसपटी तेच रोजार कोत्ता, ते सायबीण मायशी मागता. तर ती सायबीण माय आमची राखण करिना? ते सायबीण माय कांयच नाका, पूण तूं कितें दिताय तें तुज्या आवयक दी. तुज्या आवयन तुज्या पासत जायते साक्रिफायस केले. तूं तुज्या आवय पासत कितें करता? तुज्या आवयन तुज्या पासत मोग मोग केलो. तूं तुज्या आवयचो कितलो मोग करता? नियाळ करात मोगाच्या बाबींनो, नियाळ करुया. आयज हो विशय आमकां जण एकल्याक सायबीण मांचेर आनी आमच्या आवयचेर नियाळूंक आपयता. आवय फकत जल्मांत हाडटा, 9 म्हयने आमकां एसी रूम ती दिता. 9 म्हयने एसी रूम, आपलें जेवण खाण सगळेंच ती दिता, सोडून दिता आनी आपल्या कुसवेन आसले भुरग्याक ती जल्मांत हाडटा. जल्मांत हाडल्या उपरांत ते जल्मांत हाडून ती कोणाकूच विकोना. आयज तेच अस्तोरेन आवयन तर आमकां विकलेले जाल्यार आयज आमी बरे मनशां जातलीं आसलीं ना, आमी वायट मनशां जातलीं. आमचो फुडार कितें जातलो आसलो देव जाणा. आमकां गोद्दार कसले मेवतले आसले देव जाणा. आमच्या आवयन बापायन काडून आमकां एबॉर्शन करून मारूंक नात. आमच्या आवयन बापायन जालां तेन्ना आमकां शिराप सोडूंक नात. म्हजीच आवय मोगाचे बाबू आमकां अशें म्हणटाली, जेन्ना आमी भुरगे आसले तेन्ना लोकांचे जायते आसनेरी आमी कोत्ताले, लोकांचे आडसरां चोरताले, खाताले. पूण म्हजी आवय म्हाका फकत एकूच उतर म्हणटाली. तें उतर सांगता. आवय म्हजें एकूच उतर म्हणटा, तें उतर सांगता. आनी तें उतर म्हणल्यार, तूं तर बरें जिवीत जियेतलो जाल्यार हे संवसारांत उरो, ना तर आतांच मरो. म्हजी आवय म्हणटाली, सादी उतरां म्हज्या आवयची, म्हणजे दुसरो मिनींग ताचो घे. तूं तर बरें जिवीत जियेता जाल्यार संवसारांत उरो, ना तर तूं आतांच मरो. आवय म्हणटाली कित्याक? आवयक लॉस जाताली, कुटुंबांत लॉस जाताली. आपल्याच्या भुरग्यांक नांव आसूंक जाय म्हणून ही आवय, म्हजी आवय आमकां उतर म्हणटाली. आनी हाकाच लागून मोगाचे बाब हिंदू, हे आवयचें उतर काळजान दवरून आयज आमी व्हड जाल्यात. आयज रेस्पेद आनीक मान आसा कुटुंबांत. आमकांय म्हज्या आवयक, म्हज्या बापायक मान आशिल्लो. कित्याक मोगाच्या बाब हिंदू? हीच म्हज्या आवयची उतरां. जेन्ना लोक कंप्लेन घेवन येताली तेन्ना म्हज्या आवय सदांच ही उतर म्हणटाली. पूण आयज त्या नियाळ केल्ल्या उपरांत मोगाच्या बाब हिंदू, हीच उतरां म्हज्या जिवितांत हांव सोर कोत्तां, म्हज्या भावांच्या जिवितांत आयज हांव सोर कोत्तां आनी एकवटान आमी जियेतात हीच म्हज्या आवयची उतरां घेवन. म्हज्या तर आवयन ती उतरां म्हणूंक नासली जाल्यार आयज हांव घडये हांगासर आसलो नासतलो ना. म्हज्या भावांक बरी सर्वीस मेळोन ते आयज घरांत जियेताले आसलेले ना. तेच आवयची उतरां आयज आमी आमच्या काळजांत दवरल्यात. त्या आवयची उतरां घेवन आमी जियेल्यात. तीच ती संवसारी आवय. आमची आवय दिसान दिसपटी आमचे पासत मागता. तेच रोजाक ती कोतात कोणा लागीं? वण्टीशी देवा लागीं मागतात, सायबीण माय लागीं मागतात. कित्याक मागतात? आपल्या पासत ना, आपल्या भुरग्यां पासत मागतात. दर एक आवय आपल्या भुरग्यां पासत मागता जाल्यार मोगाच्या बाब हिंदू, ही सायबीण माय, ओत्मीक सायबीण माय आमच्या पासत कितले मागोनात काय आपल्या पुतांशी? जायते फावटी आमी सायबीण मायशी येता करी, पूण आमी आमच्या आवय बापायक दुखयता, वायट उतरां आमी उलयता. तर आमच्या आवय बापाय आमी कितें कोत्ता ते सायबीण मायक लागोनात काय? तिका मेळनात काय? आमच्या जिविताचेर आयज नियाळ करुया आनी पळोवया. आमी तर आमच्या आवय बापायक सोडून दिल्या जाल्यार आयज ते आमच्या आवयशी वचुया. फाल्यां तो तांचो जल्माचो दीस आमी समोरमता. सायबीण मांच्या जल्माचो हॅपी बर्थडे दीस आमी फाल्यां समोरमता. तर आयज आमी आमच्या आवयशी वचुया. आमचे आवय बापूय तर आजिलांत आसान परत तांकां आमी घरा घेवन येवया. तांचे सांगाताक आमी जिवया, तांचो मोग आमी करुया. मनीस जल्मांत येता तो मरोंकूच येता. ह्या संवसारांत कोणूच उरना. आनी हेंच उतर म्हज्या बापायन म्हाका म्हणलेलें, हेंच उतर म्हज्या बापायन म्हाका म्हणलेलें, जल्मांत येता त्यो वस्तू सगळ्योच मरोंक जाय. Whatever exist on this earth has to die, has to die. Nobody wants to live on this earth. पूण हांव ह्या संवसारांत जियेवन म्हज्या देवाचो, म्हज्या सायबीण कितलो मोग कोत्ता. हांव ह्या संवसारांत येवन म्हज्या आवय बापायचो कितलो मोग कोत्ता. म्हज्या आवय बापायन कितले सॅक्रिफायस केल्यात, कितले सॅक्रिफायस हांव तांचे पासत कोत्ता, हें चड गरजेचें. तर मोगाचे बाब हिंदू, आयज होच विशय आमच्या जिवितांत हाडटना आमच्या आवयक रेस्पेद आनीक मान दिवया. चवथो मानामेंत, देवान दिल्लो चवथो मानामेंत. आनी दुसरी वस्त म्हणल्यार आमच्या आवय बापायचो बरो पुऱ्यान मोग करुया. तेन्ना आमी सायबीण मांयचो मोग करूंक पावतले. आमी आमची आवय बापायची बेपोरबा केल्यार आमी सायबीण मांयची बेपोरबा करता. तर ह्याच नव्यानान हो बरो संदेश आमच्या जिवितांत दवरून आनी ह्याच सायबीण मांयक आमी खेरीतपणी संवसाराची आनी सरकाराची राणी हो आवय म्हणून आमच्या जिवितान मानून घेवंक आनी आमचे आवयक रेस्पेद आनी मान दिवंक त्याच दोन्या देवाचो आदार, त्याच जेजू क्रिस्ताचो आदार, सदां भक्तान सायबीण मांयची मजत ह्या मिसाचे भेटेन आमकां जण एकल्याक मागुया. सगळीं उबी रावया आनी भावाची मागणी खेरीतपणी थोडीशी दवरुया. सगल्या आमच्या ओत्मीक वडिलांनी आपले पोरजेक बऱ्या जिविता वरवीं हो सोर्गीचो मुकूट आमी जोडून घेवंक जाता ह्या स्वताचो पोत्तून पोत्तून उगडास करून पवित्र आत्म्याची सानवाय बापा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयकून घे. आमी सगलीं देवाची चाकरां कशी जेजूक मान दिवंक आनी ताच्या उतरा प्रमाणे सायबीण मांयचे भाशेन आमी क्रिस्ती जिविताचे सुपून नमुने जावंक आमकां देवाची कृपा मागुया. बापा आमचे मागणे आयकून घे. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायत्याच्या जिवितान तरे तरेचे कोश्ट आनी कुरीस भितर सरल्यात, तर देवाच्या आनी आमच्या आदारान उद्देशी ताचे कोश्ट ल्हवू जावंक आनी ही पिडा बेगीनच पयस करूंक बापा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयकून घे. भोव मगळ बापा, थोडीशी मागण्या आमकां दवरल्या ती सगळी मागणी स्विकार कर आनी खेरीतपणी आमकां जण एकल्या क्रिस्ती कातोलीक भाव भयणांक आमच्या आवय बापायक रेस्पेद आनी मान दिवंक, तांचो मोग करूंक, ताणें केल्ल्या सॅक्रिफिसाचो तांकां फळ दिवंक आमकां शिकय आनी आदार दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. धना तयारी वेळार आमी गीत गावया C 19 सुका फुलां कोस्ता कांटे. सगळे सासू. सुका फुलां कोस्ता कांटे घेसम गेले जिणे वाटे आतां बापाक भेटूंक तुका उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा तेंचे आमी समोर पिता तें तूं मानून घे म्हूण मागता. मालगोट्याच्या मासा रोगतान मिसलून तुगे दोयालपणान तेंचे आमी समोर पिता तें तूं मानून घे म्हूण मागता. मालगोट्याच्या मासा रोगतान मिसलून तुगे दोयालपणान मिसलून तुगे दोयालपणान. म्हज्या भाबिंदू, म्हज्या तुमचें बलिदान सोर पुर्विदा देवा बापाक मानता तसलें जाल्या प्रमाण मागुया. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुराच्या आवयचो पुक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा, पवित्र बाप्पा, सोर परवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ्याने सोदतान जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती अंकवारी मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वन दिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या अंकवरपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणी प्रकाश तिणें संवसारांत फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी स्वर्गीचो सगलो दलबा तुजी तोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे बेळूंक आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Ovi, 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 ovi. Dolbaranचो सुरवेस पोतू, dolbaranचो सुरवेस पोतू. स्वर्गांनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. ओ स्वर्गी, स्वर्गी, ओ स्वर्गी, स्वर्गी, ओ स्वर्गी तुका जोय जोय. ओवी, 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 ओवी. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. ओ स्वर्गी, स्वर्गी, ओ स्वर्गी, ओ स्वर्गी तुका जोय जोय. ओवी, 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 ओवी. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खोड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोस मारून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनीक मोडले. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपले सिसांक दिली आनीक मोडले. तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा ताचो गड परगटुया. जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एकासितले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेंवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आख्या पृथ्वीचेर रिस्तावलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बाप्पा, देवदास आमरोस आमच्या गवळी बाप्पा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्ल्या ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पळजोळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची म्हज्या फामिलीची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माय सांगाती भाग्योन सुजय तिचो पती भाग्योन दोन दूत आनी सरकाळी तुका मानवल्या आनी ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ठाई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपत वेदार बापा सर्वंदोर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें मागणें बाबत्तान धीर घेवन मोडुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किराय सायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळणें पळोवन दिवनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सबसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशान अत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्वपातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुमच्या दोनतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण ज्या पबी सभेच्या बाबाट्टाचेर दीस घाल आनी ज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ, जोडचे येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटली, आमची काकृत कर. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटली, आमची काकृत कर. देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटली, आमकां शांती दी. ए देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा, ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. सोम्या, तुज्या भितर येवचें आमकां म्हाका फावना, पूण पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमियांचे मागणे. मोशे जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदांच आचीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना, देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजें सोशिल्लो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. आयज व्यासपूर म्हणटच आमी माग्निफिकात गायतले W16, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटात. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटात, मोच्या तारका देवाचो वे मुरगोच्या. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटात, मोच्या तारका देवाचो वे मुरगोच्या. ताणें ल्हानवीक जाकोनीचेर दिसाली, सगल्यो पिणगो म्हाका बागी म्हणचल्यो. सोरबोलिस्तान म्हाका केली ओजापां, पवितोची सोदा ओची ताचें नांव. आपली भक्ती कोतेल्या ताई आमचो देव, पिळगे पिळगेन काकून तो याद दाखयतात. आपलो बोलिस्ता तूं बारून सर्वेस्पोर, काळजान मनान गोडोतल्यांक धांवडायतात. पदवेदारांक सोदरा वयले शेव दितात, ल्हानविकांक तो माये मोगान वळखतात. उखेलोल्यांक दसकोता देण्यांनी, क्रेस्तांक जाल्यार काली करून परतितात. उगडास धरून आपल्या दोयाल मोगाचो, इस्रायलाक आपल्या चाकराक बालगितात. अब्राहमाक आनी ताच्या दुबुतांक दिल्लें उतर विस्वाशी देव सांबाळटा. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवाचो वेळ करता. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवाचो वेळ करता. सोरबोलिस्तान म्हज्या खातीर बारीक केल्ली महाकोत्तुबां पवितोची ताचें वोट नांव. प्रार्थुया. स्वर्गेच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उडास काडून ह्या पवित्र जाणान आमी वांटो घेतला. आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणाराक जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्याय. आमकां मायेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस ओदेक बरूंक आनी आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत सावूंक हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. हाचें वाचप केल्ल्या बाबयणांक काळजांत तान देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर सायबीर मायचो जेजूचो आशिर्वाद मागता. तशेंच गायन मंडळाक काळजांत तान देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर तांच्या वावराचेर तांच्या कुटुंबाचेर सायबीण मायचो जेजूचो आशिर्वाद मागता. फाल्यां मीस 8 वरांचेर, फाल्यां फेस्ताचें मीस हांगासर 8 वरांचेर. सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुर्वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचुन्यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वेलंकनी सायबिणीक मागणें. मोगाळ माये वेलंकनी सायबिणी बायलका जिजूक हातान धरून तूं दर्या तोडेर उबी आसाय. व्हडा बाबातान हे गोचेंत आसल्या तुज्या भुरग्यांक सांबाळून राख आनी आशिर्वाद दी म्हूण आमी खालतेपणीन मागता. दुदाक ताणवलेल्या भुरग्याक तुवें दूद मागून दिवन ओचऱ्यांनी आयदन भरून दूद दोवता तशें केलें. तशेंच सांगा एकटोलेल्या बाबात्याचें जिवीत आनी मन खुशालकायेन आनी संतोशान भरूंक व्हांवशें कर. ही आमची भाव भयणां कश्टवतात तेन्ना वो निराशी जातात तेन्ना तांकां तुजी घटाय दी. चलूंक जायना त्या भुरग्यांक तुवें मिलाग्रीरे चलूंक शक्ती दिली. तशेंच हे आमच्या भाव भयणांक जेन्ना ती निराशी जातात वा कश्टाच्या भारान चेपतात तेन्ना तांकां तुजो दयाळ हात दिवन वयर काड. वादळाक सापडलेल्या पुर्तुगेज तारवट्यांक जशें सांबाळ्ळे तेच परी हे आमच्या बाबाती भाव भयणांक जिविताच्या वादळांतले निवार आनी दुस्मनाच्या चपक्यांतले वाटाय. तांच्या जिवितांत गंभीर परिस्थिती येता तेन्ना आनी दुखाची ल्हारां उप्रासतात तेन्ना तांकां राख आनीक सांबाळ. कृपेच्या सगुरा वलंकनी माये तुज्या कृपेच्या देण्यांनी आमकां बोर आमच्या सांगाताक राव आनी आमकां आशिर्वाद दी. वेलंकन सायबीण माय आनी तिचो पूत आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचेर आपलो हात विस्तारूंक तुमकां सगळ्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी दिवंक आनी पिडेंतली निवारूंक. सायबीण मायचे विनवणेन बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवूंक आनी सदांकाल तुमचे सवे आसूं. आमेन. पिडेवंतांक मागणें. स्वामी जेजू क्रिस्त बरें करीत सगळे तरेची पिडा शिडा काडीत गेलो. पिडेवंताचो परामर्श करूंक तांचेर हात विस्तारूंक आनी आपल्या नांवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आपल्या सिसांक ताणें याज्ञा दिली. ह्या समारंभान भाव भयणी दो पिडेवंतांक देवाचे आदी करुया. मागया दर एका पिडेस भाव भयणा पासत आमच्या वाड्यान आमच्या गांवांत आमच्या कुटुंबांत हॉस्पिटलांत आसा तांचे पासत, एकसूरपणान जियेता तांचे पासत, परदेसान आसात त्या भाव भयणा पासत, कश्टवतात तांचे पासत, अंतरुणार आसलेल्या भाव भयणा पासत ह्या वेळार मागुया. मागुया आमच्या आवय बापाय पासत, भुरग्यां पासत, नातरां पासत, सुनां पासत, जावयां पासत, भाव भयणां पासत. मागुया आमच्या धंद्याचेर आशिर्वाद पडोवंक, आमचो धंदो बरे भाशेन चलूंक. आमची भुरगीं ऑनलायन क्लास शिकतात तांचे पासत मागुया ध्यान वन स्टडीसाचेर दिवंक आनी बरे भाशेन आपलें शिकप करूंक. मागुया आमच्या पाठाभ्यासाचेर आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद, आमच्या शेताचेर आशिर्वाद मागुया. जायते भाव भयणांक भुरग्याचे तेणें फाव जावंक ना तांचे पासत मागुया. भुरग्याचे तेणें फाव जावंक कुटुंबान उजवाड संतोष मोग हाडूंक. जायते भाव भयणाचे केशे कोटांत आसात तांचे फावराक जाल्या प्रमाण मागुया. आमच्योय केशे कोटांत आसात आमच्या फावराक जाल्या प्रमाण खेरीतपणी ह्या वेळार सायबीण मानशे पांया तळाशी येवन मागता. कुटुंबान मोगाचें एकवटाचें शांतिकायेचें जिवीत जिवंक दर एका भाव भयणा पासत मागुया. आमच्या आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्या पासत मागुया. सगली कुडी आत्म्याचे दुखी सोंसणिकायेन भोगूंक आनी जशें ते क्रिस्ताच्या कश्ट मरणान भागिल्ली जाल्यान तशेंच ताचे बुसवणेक आपणाक वांटो मेळटलो म्हूण जाणा जावं. सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक मान बागोवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे आसूं आनी तुमकां सांबाळूंक, तुमकां वाट दाखोवंक, तुमच्या मुखार तो येवंक आसूंक, तुमची राखण करूंक, तुमच्या फाटल्यान तो चलूंक, तुमचे तो नदर दवरूंक, तुमकां सांबाळूंक आनी तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आनी हांगा हाजीर आसल्या समेस्तांचेर सोर पदवेदार देव बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देव आनी सदांकाल तुमचे सवे आसूं. आमेन. शेवटाक गायन करुयात. माई केदें तुजें नांव. आकांता तुका सगलो गांव आयज आमी मागूंक आयल्या माये घाल तुजें बेसांव वेलाकांनी सायबिणी आयज तुज्या पांया सोरी विस्वासान आयल्या आमी माये आयक आमची मागणी रावोन तूं त्या altarar बेसांव घाल दोरी गोराब्या.